सो आनी कितें बरें करपाक ताका सपोर्ट कर. फर्स्ट ऑफ ऑल आमी 2 वीक जाले डोर टू डोर कॅम्पेन स्टार्ट केलो. जेन्ना आयज आमी सकाळफुडें स्टार्ट करचे आदीं सकाळीं आमकां एक बॅड न्यूज आयकूंक येयलो की आमच्या आरपोरा एक रेस्टॉरंटान उजो पेटोवन 25 जाण सोंपले. जाय जाण इंजर्ड जावन हॉस्पिटलान एडमीट केल्ले. सो आमी जे मेल्ले तांकां तेंची शांती मागता आनी तेज्या फॅमिलीकूय तेंचे बरे भाशेन आसपाक तांकां मागतात. आनी कोण इंजर्ड जाल्ले तांकां बेगीन रिकवर जावन ते घरा वचचे म्हणून. सो आयज आमी कॅम्पेन स्टार्ट करचें. आमी आयज तेंच्या पासत रोजारूय केलें आनी असली इन्सिडंट जावपाक शिरीपणान. सो आयज आमी सगळे कडेन कॅम्पेन करता. आयज हांव करता आमचे कॅन्डिडेट इजाक्का फेर्नांडीस सरपंच सोलना पंचायताचे आनी सगळे आमचे वॉलंटियर घेवन बायडा चिंचणी येयले. सो रिस्पॉन्स आमकां जायतो बरो मेळटा कित्याक आमी फाटीं हिंगा एक प्रायमरी सब सेंटरूय ओपन केल्लो. सो जायतीं वर्सां जालीं तेंचो डिमांड आहलो. हिंगसोन ते चिंचणी वयताले. चिंचणीसून जायते पयस पडटाले ताका. आयज तो जेन्ना आमी नगर गेलो आयज लोक खुशाल आहा आनी जायते मेडिकल फॅसिलिटीज आतां हिंगा इम्प्रुवमेंट करपाक जाय. सो आयज आमी वयता आसतना तें सांगतात. थिंगा जायते घराची प्रॉब्लम आसा ती म्हणजे गटर्साची प्रॉब्लम आहा हिंगा आनी स्किमीची ज्यो तेंचे स्कीम पयशे येता ते डिले जायत आसात. जायते आमचे ऑफिसांकूय येता ती तेंची इन्क्वायरी चलता. सो तेंचे फास्ट प्रोसेस करपाक खंय तेंचे ब्लॉक जावन उरल्यात त्यो आमी इन्क्वायरी करतले आनी जाता तितले बेगीन तेंचे पयशे रिलीज जावपाचे आमी गोवोरमेंटा फुड्यान घातले. आमी एसेंब्ली पासून उलयले आय जेन्ना एसेंब्ली सेशनाक आमी म्हणलेले म्हयन्याचे 10 तारीख जाले 10 तारीख एक डेट फिक्स करा म्हण आनी त्या तारखेर हे पयशे तेंचे पावपाक जाय. पूण आजून पासून हें इम्प्लिमेंट केलें ना. आजून पासून आमच्या गोवोरमेंटान हें केलें जाल्यार ही आमचे जाणटे लोक बँकाक वयतात पोतोन येतात तें प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. सो हे सोगट्याकूय प्रॉब्लम आहा 2-2 म्हयन्याचे 3-3 म्हयन्याचे पयशे उरलो आय. सो आमी भोंवता आसतना लोकांक तें सांगलां आनी आमी लोकांक प्रॉमिसूय केल्लें की जेन्ना आमी हेल्थ आमी आमचे पार्टी वाटेनी जायते कॉन्स्टिट्युन्सी आमचे आरोग्या पॉलिक्लिनीक आमी ओपन केल्लें आहा आनी वाड्यांनी आमी फ्री डॉक्टर आनी फ्री मेडिसिनी तेमकां आमी दितात. तशेंच आमी हेय वाड्यांनी आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी सोगट्याकूय करतले. प्लस आमी 24 विकाक मॉर्निंग टू इवनिंग आमी दोतोर घेवपा आमचे दुसरे ऑफिसां सांजे जे ओपन केलां आनी हे सायडीन आमचे वेगळी ऑफिसांकूय तें चालू जावचें आहा. सो इन डेवलपमेंटा प्लस आतां जेन्ना आमचो जिल्ला पंचायताचो मेंबरचो आमचो आसतलो आम आदमीचो सो ताचेय फंड यूज करून आमी बरे भाशेन सगळे गांवांनी एक मॅनिफेस्टो करतले आतां गांव कितें जाय तें त्या प्रमाणे आमचे कॅन्डिडेट ताचे फंड कितें येता सिस्टमॅटीक ताचो इम्प्लिमेंट करपाक आमी त्या लोकांक सांगल्या. आमी आतां इतलीं वर्सां पयल्या जिल्ला पंचायती ज्यो आसा पळय न्ही ताका सरकारान चडशे पावर्स दिवना. फक्त बारीक बारीक कामां आहा तीच तांकां दिता. तर तुमचें जर सरकार आयलें जाल्यार तुमी कशें तांकां हें करतले? सरकार तांकां झेडपींक पावर दितले कशें कितें? पंचायतांक झेडपीक आमी असेंब्लीकूय हाडले आहाय. तांकां पावर दिवपाक जाय. सो जेन्ना आमचो गव्हर्मेंट जातलो ह्या पंचायताकूय आनी झेडपीकूय आमी आनी तेंचे कितें आहा ते पावर दिवपाक आमचे ट्राय आसतलीच. आनी तेंचे कित्याक तेंचे फंड आसल्यारय तेंचे डेवलपमेंट करपाक जाय नाजाल्यार तेंचे डेवलपमेंट करपाक जायना. सो तांकां फंड दिवपाक जाय आनी त्या प्रमाणे तें डेवलपमेंट जातलें. म्हाका बरें दिसता म्हणजे कॅम्पेनींग करपाक कित्याक लोकांचे जायते प्रश्न आसतात न्हू ते सुटावे करूंक म्हाका हांव मुखार सरतलें. हेजे मुखार वचून हांव फुडें सरतलें हे प्रश्न सुटावे करूंक. कित्याक लोकांनी जायते आपणाक डिफिकल्टी सांगले म्हाका. कोण सिनियर सिटीजन आहाय विडोज आहाय तांकांय पेन्शन कांय येवंक ना. तेजी बीन म्हाका जायते मुखार सरोंक हांव तांकां सपोर्ट करतलें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.